गुड मॉर्निंग गाईज. तर आम्ही आज खूप दिवसांचो आमचो प्लॅन चालू असलेलो करप तो परत कॅन्सल जातालो. मागीर आमचो फायनली हो प्लॅन जालो. आम्ही सकाळी संत्रांचे एक ट्रे घेतले आणि ॲपलांचे 2 बॉक्सां आणि पावयले सुनीता स्टोरांत साखळे. मागीर आमी तशेंच भायर सरले थंयच्यान आणि पावले आमी माऊलीच्या देवळान रेड्डी. पयलीं माऊलीच्या देवळान आमी पांयां बिया पडले आणि तशेंच आमी गणपतीच्या देवळान वचपाक भायर सरले. थंयसर वाटेक गावलो हो आमचो कोकणांतलो लाडको बाबू. तेज्या कडल्यान आमी केळी घेतलो, हार घेतलो, प्रसाद घेतलो आणि आमी वचपाक भायर सरले. तितल्याकच तो सांगपाक लागलो फुडल्यान डायरेक्ट भितर घे, डायरेक्ट गाडी सकयल पावतली. मागीर तेणें सांगलें. तशेंच आमी फुडें गेले आनी तेज्यान गाडी सकयल घेतली. तसोच मागीर हांव परत वयर आयलो कित्याक तुमकां मातसो तोंडा फुडलो एंट्रन्स दाखोवपाचो आसलो. मागीर हांवें तशेंच तोंडा फुडल्यान परत चलत आयलो. मागीर देवळान गेले आमी. देवळान आयज गर्दी नसलेली कित्याक आमी सकाळींच पावले. सो आमी पांयां बिया पडले, बरें बसले थंयसर मातसो टायम, प्रसाद बी घेतलो आनी आमी परत भायर येवन सकयल बीच आसा थंयसर या म्हटलें. गेले बी थंयसर पळयतालो वत खूब आसलेलें म्हणून आमी चड टायम थंय रावंक ना. तशेंच आमी थंयच्यान भायर सरले आनी वाटेक येयले जेवले बी आनी तशेंच सांज जाली म्हणून केरी बिचाचेर मातसो टायमपास करया म्हटलें. खूब दिसांनी मेळ्ळेलेच न्हू. सो केरी बिचाचेर सनसेट बी पयलो आनी आमी तशेंच घरा भायर सरले.